केन्ना कितें जाता हें कांय समजना. कारण असो एक प्रकार घडलो आसा की कोणाक कांय खबर ना, यंत्रणाय सुस्त आसा, मामलेदारूय सुस्त आसा आनी सगळे सुस्त पडून आसा. कारण हांगा ब्युटिफिकेशन जें अनेक वर्सां पयलीं जाल्लें आनी त्या ब्युटिफिकेशनाचे आयज दुर्दशा करून येयल्ली आसा. फाटल्यान जर तर पळय हांगा बॉक्स टायप जो सांजचे वेळार जे जाणटी मनीस आसतले किंवां बाकीचे कोण ट्युरिस्ट आसा तांकां बसपाक लागून एक बारीकसो लुगार केल्लो, त्या लुगारा आयज जर पळयत जाल्यार कोण जर एक मोठ्या प्रमाणांत माती हाडून हे शेत जे आसा ते फिलींग करपाचो प्रयत्न चल्लो आसा अशें दिसता ह्या प्रकारा वरून. हांगा जर पळय मेन रोड टू ते बॉक्सांतल्यान भायर आनी कन्स्ट्रक्शन जें आसलें तें मोडून उडयल्लें आसा आनी टोटली माती जी आसा शेतां घातली आसा. आतां हो प्रकार गेले 8 दीस हो चलता, पूण कोणाचेर लक्ष ना. यंत्रणा खरोखरच हांगा न्हिदलेली आसा काय जाणून बुजून हांगा दोळ लागून आसा. हेंवूय पळोवपाक गेल्यार झोपी गेलेलो सरकार म्हणटा आमी, झोपी गेलेले यंत्रणा म्हणची पडटा. आतां ती जागी जातली काय कितें आनी हेजे कारवाय करतले की कितें होवूय एक प्रश्न आसा. टोटल मामलेदार जो आसा ते मामलेदारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जशी फिलींग जाता जी शेतां फिलींग जाता तेज्या खंय तरी कारवायो जावपाक जाय. हांगा कितलीशीं शेतां हांगा फिलींग जाल्लीं आसा पूण कारवाय कांय ना. इन्स्पेक्शन जाता वयता पूण तेजेर मागीर अहवाल जो आसा तो कांय आसना. अशे प्रमाणे आतां मेन ह्या मेन रोडाचेर जो आमी एक आंबेडकर सर्कल टू संतोश माता ह्या मेन रोडाचेर आतां दुर्दफा हे प्रकार हो चाललो आसा, खुलेआम चल्लो आसा आनी कोणाचेच कोणाचेर लक्ष ना. तेका जातिल्ले बेगीन हेजेर एक्शन जावपाक जाय अशें कुडचडकराचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देईकर, कुडचडे.